काळीज तुझें आयदों कुरपेचें वारो तुझी कृपा रित्या काळजांत म्हज्या खोर काळीज म्हजें खोर काळीज म्हजें खोर तुज्या काळजा सारकें शांतुलो शांतुलो ल्हानवी कायेचें. लुकाचें शुभ वर्तमान. दोनू सालदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताचेशी येतालीं आनी फारिझेव तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी ताचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली, तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आशिल्लो मनीस तातूंतलें एक मेंढरूं सांडत जाल्यार ती न्हंयान न्हय रानान सांडून तें एक सांडला तें मेलोसोर ताका सोदूंक वचचो नासतना रावत आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत तो कुशाल जावन ताका खांदार मारता आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलेलें मेंढरूं मेळ्ळें म्हूण म्हाका परबीं दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगता, जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या न्हंयन न्हय बऱ्या मनशा पासत संतोश जायात. त्यावून अदीक एक वायटोवो मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार स्वर्गार संतोश भोगतलो. देवाचें उतर हें.